बांयगिणीचो कोयरा प्रक्रिया प्लांट हो गार्बेज डंप न्ही, तो गार्बेजीचो पुराय विलो लावपाचो प्रकल्प। लोकांनी ह्या प्लांटाक दुबाव नासतना तेंको दिवचो म्हूण मुख्यमंत्री पर्रीकारान ओल्ड गोवाच्या लोकांक उलो मारला। सगळ्या धर्माचे धर्मगुरू आमदारान आपापल्या लोकांक साळगांवचो वेस्ट ट्रीटमेंट प्लांट दाखोवचो। नितळसाणीच्या मोहिमेंत लोकांनी वांटेकार जावचे म्हूण मुख्यमंत्र्यान उलो मारलो। तिसवाडीचो गार्बेज केवळ पणजेचो न्हय, ओल्ड गोंयचो सुद्दां गार्बेज हो ट्रीट केलो वता। हांवें शब्द ट्रीट वापरला, डंप न्हय, कारण काही जाणांक बेठोच भंय दिसता गार्बेज म्हणलो की। आनी म्हणून म्हजी विनंती आसा, हांगा सरपंच आसा, हांगा चर्चीचे, देवळाचे आनी मशिदीचे प्रमुखूय आसा, तांच्यांनी सगळ्यात पयलीं आपले कोण जे फॉलोवर आहा तांकां मातशें सालिगांव व्हरचें आनी गार्बेज कशा पद्दतीन कंप्लिटली ना करपाक येता आनी तातूंतल्यान बऱ्यो गजाली निर्माण करपाक येता हे स्वता पळोवपाक तांकां घेवन वचचें। हांवें बाब मडकयकाराक सांगलां की वेवस्था ताणें जाय जाल्यार सरकारा तर्फे किंवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन तर्फे करची, म्हणजे सगळ्या लोकांक स्वच्छताच्या निर्मितीन एक भाग घेवपाक येतलो। कितली वर्सां जाली बांयगिणीच्या कोयराविल्याच्या प्लांटाचे गिराण सुटना आनी घोडे फुडें वचना। पयलीं पणजे महापालिकेन समनीवेल्यान घोडे आडावन धरले। आतां ओल्ड गोवाची सरपंच थंयच्या बीजेपी आमदार मंत्र्याची बायलच आवाज काडटा। प्रुडंटा खातीर शिरीश कुंकळेकार। फोंडेच्या आमिगोज हॉटेला कडेन रातीं ट्रक आनी मोटारसायकलीच्या एक्सिडेंटांत एकलो गेलो। एक्सिडेंटांत माड्डोळो शिमे पायणीचो देवेंद्र प्रितम पार्सेकार 25 वर्सांचो तरणाटो आगताक गेलो। ताची आवय सिरियस आसा म्हूण कळटा। तिका जीएमसींत एडमीट केल्या। ट्रक ड्रायव्हर रागेश्वर प्रतापाक फोंडेच्या पुलिसांनी धरला। घेव एक ब्रेक।